लायफोड्याचे भोंवना. हे तालुक्याचे पळयला आनी तालुक्याचे वयल्यान पळयला हांवें आनी तालुक्या खातीर सगळे तरी विकास केल्लो आसा. आंबडगे आमदार आशिल्लो थंय सगळो विकास केल्लो आसा. फोंड्याकय सगळें कितें ऑफिस बी सगळें जाय तें केलां कारण हे चार मतदारसंघां लागता. पूण फोंडेच ह्या फोंड्यान चार मतदारसंघ लागता पूण फोंड्यान दुसरे आमदार आसा ते करिना. तेणीय हांगसर आसा पळय तुमचे लोक फोंड्या तालुक्या येतात ते तुमी तुमचे बी कॉन्ट्रिब्युशन हांगा आसूं जाय कितें करपाक त्या लोकां खातीर तुमी तें कांय करता. हांवें सगळें केलें कितें सगळें ऑफिसां हें तें सगळें कितें बाय बाय सगळे तरेचें केलें म्हणटा. हांवें कितें फोंड्या कितें पास सगळें फायर स्टेशन हॉस्पिटल जावं तुगेलें मनशां हॉस्पिटल गोरवां हॉस्पिटल सगळें तेजी बांदिल्ली आसा सगळें केलें हांवें. आनी लास्ट पासून तें गॅस्ट हावस पासून फाटले 5 वर्सां बंद आशिल्लें तें सुद्दां कंप्लीट करून आयज तितून फॉरेन्सीक तुगेलें हें आसा कॉलेज सायन्स कॉलेज येता आनी ती ऑलरेडी आयली आनी तें गॅस्ट हावसाक गोवमेंटाक सुद्दां रेवन्यू मेळटा. गोवमेंटाक ती कॉलेजी पयशे पयशे मेळटा कित्याक सेंट्रल गोवमेंटान घेतली ती आनी ऑलरेडी टू कॉलेज सुरू जाली आनी ती धारवाड म्हळ्यार मोठी कॉलेज बांदता जवळ 5000 कोटीची ती थंय येतली. पूण हे हांगसर ऑलरेडी सुरू जाली म्हणजे हांवें कितें पळय केलां ते सगळे लोकां लावून केलां. हांवें आमची पोंडा युनिवर्स सोसायटी पासून आमची सगळ्या तरेची भुरग्यां खातीर केल्या. हे तालुकाचे भुरगे गोंयचे भुरगे येतात फार्मसी येता बी एड करपाक येता मागीर एमएससी एमए करपाक येता बी ए करता 12वी करपाक येता 11-12 सगळे तरे म्हणजे हे तालुक्याचे जे आसा हो तालुको फुडें म्हाकाच नाशिल्लो. म्हणून हे तालुक्याचे जे आसा आमकां हे चार मतदारसंघ लागता मडगे लागता पिरोळ लागता शिरोळ लागता आनी पोंडा हे चारही आमदारांनी जर एकत्र येवन तरी हें घालता जाय कितसो डेवलपमेंट जावपाक शकता कितकोसोच पोंडा जावपाक शकता. म्हणजे हे आमी विचार करना हे भुरग्यांक जे आसा आमचे भुरगे आसा सगळे तरचे जे मागास वर्गाचे भुरगे आसा एसटीचे आसा एससी आसा ओबीसी लोक सगळे तरेचे लोक आसा आनी इतरही लोक आसा. सगळे लोक श्रीमंत ना सगळे लोक श्रीमंत अशे ना सगळे इतरही लोक आसा तांकां हें शिक्षण सोय कारण ते हांगसर पणजे वचूंक शकना ते हांगसर मडो शिक्षण शिक्षण घेवंक शकना किंवां वास्को शकना. म्हण हे लोकांची सोय आमी हांगसर घेवन ताका लागून आयज आमच्या तालुक्यान खुबशे भुरगे ग्रेज्युएट जाल्यात पोस्ट ग्रेज्युएट जाल्यात कोणें 12वी गेल्या एक शिकपाक पावले. आमी हो तालुको जो आमी पळयला इवन न्हू इतर तालुक्याची वाळपय सुद्दां आमचे कडेन शिकपाक येता फोंड्या घेता. हांगा जे आसा पार्टी एकदां विधानसभेक पावलो म्हणटकच ते पळोवप आसता. जे लोकांक कितें बरें जाय ते सरकारान करपाक जाय लोकांक कितें फायदो पडटा करपाक जाय लोकांचे आमी निवडणूक कितें येता निवडणूक कितें येवप सगळे जे सरकारा कडेन पयशे येतात ते रोकड वेवस्थीत लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम हें आमचें सरकाराचे निवडिल्ले तेंचे धाडपाचे आनी हे पयशे पयशे सरकारचे सरकारे वयता पयशे ते विकासाचे रुपांत शिक्षण दिवपा रुपांत बाकीचे आरोग्य हॉस्पिटल बांदपाक आनी कितें करपाक सगळे हेका ते पयशे वचपाक लोकांचे पयशे त्या लोकां खातीर वापरपाचे आसता. रवी नायकाचें नांव वाचूं नकळो आशिल्लें म्हणून निशाणी जाली पळय न्हू. आतां लोक हुशार जाले आतां लोक आसा वोटींग नांव वाचून वोट करता लोक हुशार जाले. आतां पयलीं सिस्टमूय आसा 1950 घालून दिल्ली सिस्टम आसा पार्टी बिटी सगळ्यो म्हणजे पार्टी आतां आमची पार्टी आसा न्हू ही पार्टी आसा पळय. आतां हांव बी जे पी मेंबर जाल्लो आसा बी जे पी पार्टी कितें डिसायड करता ती खंय राव म्हणटा ते प्रमाणे आमी रावपाचे इलेक्शन ना तेणी खंय ते सांगतले पार्टी विचार करतले बाबा हो हांगा निवडयता प्रत्येक गोंयान पळय 40 सीट ते 40 सीट आसा पळय भारतीय जनता पार्टी जी आसा तेची प्रोसेस चालू आसा हे कॅन्डिडेट निवडपाचे प्रोसेस चालू आसा आनी त्या प्रोसेसानुसार ते कॅन्डिडेट लोकांक विचारून करतात. आतां लोकांक जर विचारून जर करता जाल्यार आनी प्रश्न रावतले हांव खंय राव म्हणल्यार रावतलो न्ही आं खंय मोदीच्या आशिर्वादान आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या अध्यक्षतेखाली जी प्रयत्न चालल्यात हे गोंयांत हेजे वेळार दिसता ते कमीच कमी 27 सीट येतात 27 आमदारांनी निवडून आनी गोंयांत फुडले पावटी हे भारतीय जनता पक्षाची सरकार येता हे खात्री लक्षांत दवरची लोकांनी कोणी कितले पावल करून कित्याक पूण खाणबाग जे आसा ते तेवटेन सगळे नाराजी आहा बी जे पी हय
मायनिंग बेल्टान जे तेंका पासून आतले ते सुद्दां आसा तेंका खबर आसा ते रावतले ह्या वर्सा हे बाजून सगळे रावतले कित्याक म्हणून रावतले ते तेंका विचारपाचे मागीर विचारूया फाटले वेळार निवडून ते आमकां आमचे कडेन कशे पयशे येयल्या कशें येयला आमकां विकास कितें केला आमकां कितें गव्हर्मेंटा खातीर कितें ना कितले कॉलेज बांदल्या कितले हॉस्पिटल बांदली हे सगळे तरेचे निवडून ते मनशान पळोवपाक आनी लोकांनी तेंका विचारपाक जाय कोणेच हें पळोवपाक ना हातीर कितें पडलें म्हणटरी तेंका लोकांनी विचारूंक ना हे हातीर पडटा तेवूय पयशे तुमचेच ते तेंचे कोणाच दिनात हातीर कितें दिता पळय लोकांक ते लोकांचेच पयशे पूण लोकांनी पळोवपाचो लाँग टर्म हे फुडलो विचार करता भुरग्याचो भविश्य पळोवपाक जाय जरी तरी आतां बायलो कितें आनी कोणाक दिलें जाय कितें पूण ते भुरग्यांचो विचार पळया भुरगीं शिक्षण घेवपाक जाय भुरग्यांनी फुडलो शिक्षणाचो आकार घेवपाक जाय हे बाबत आमकां शिक्षणाचो आकार दिता भुरग्यांक तेंचे काम करता काय कितें पळोवंक जाय आनी आमचे खातीर कितें फाल्यां नोकरी जाय आनी कितें जाय त्या खातीर कितें करता काय कितें पळोवंक जाय तें पळयलें जाल्यार कितें उपेग येवन आजून त्या लोकांची मागणी आसा की तुमी तरी तें हॉस्पिटल केंद्र एक सारकें करचें आमचो आमदार करिना म्हणून तेजेर तुमचें कितें आतां हॉस्पिटल बांदलेलें आसा थंय मनशांकूय आसा म्हणून गोरवांकूय आसा आनी बाकी कडेन आगापुरी हेल्थ सेंटर बांदला सगळें लोकां खातीर केल्लें आतां हेजेर लोकांनी विचार करचें की रवी नायकान थंय बांदलेलें म्हण खंय हॉस्पिटल जाल्यार तेजी दुरुस्ती किंवा थंय कितें बांदपाची कित्याक जायना आनी आमदार कोण आसा जावं मंत्री कित्याक करिना लोकांनी विचारपाक जाय लोकां कडेन हें आसा लोकांनी विचार करचो तेजेर जाली कायदो जाल्यार तरी आयज पर्यंत तेंचे 50 वर्सां हे तेंचे तेंचे जमनीचे हक्क तेंका कित्याक मेळना 50 वर्सां जाली तेंका हक्क तेंकां ते कुळाक आनी मुणकरांक हक्क कित्याक मेळना ते तेणी सांगचे तेणी विचार करचे आनी लोकांनी विचार करचे बाबा हे प्रश्न कित्याक सुटना लोकांचे आनी भांडण लावन दवरल्या जमीनदारांची आनी मुणकरांची जमिनीची तुमकां हेंची भांडण लावन दवरल्या आनी तेंचे कडेन सुटना मिटय तुमी सगळे हांव म्हणटा मुणकरांनी आनी कोळाची जे प्रश्न आसा ते जमीनदारां कडेन कॉम्प्रोमायज करून सुटोवचे प्रश्न म्हणून हे ते आयज प्रश्न सुटोवपाक पावना म्हणून हे फक्त लोकां आयज दाखयता इलेक्शन करता कितें दाखयता आनी निवाड्या लोकांक जाय डेवलॉपमेंट विकास जे आसा हें जें आसा विकास डेवलॉपमेंट हें आमी म्हणटात त्याच बरोबर हें मेन आसा मोटाचो प्रश्न आसा थाऱ्याचो प्रश्न आसा हे लोकांनी आपलो रक्ताचो घाम जे जमनीचेर गळून ते उत्पन्न केल्ले काश्टी मारून काश्टीचे सगळे तेन्ना मशिनां मशिनां कांय नाशिल्लें शेतां करपाक कुळागरां करपाक शेतां करपाक आनी कितें करपाक ते लोकांनी आपले रक्ताचे घाम ते गळून तेणी कश्ट करून ते खणून हें केल्लें शेतां भाटां सगळे कितें आसा तितलें पूण तेंचो प्रश्न सोडना हांव म्हणटा तेंचे बरें वाडा सोडया कॉम्प्रोमायज करा जमीनदारा कडेन बरें वाडा घेयात तेजे जमीनदाराचे तेजे कुळाचे विटोवन दियात आनी ते प्रश्न सोडात तेंचे घराचो प्रश्न आसा आनी पोटाचो प्रश्न आसा हें करनासतना तुमी लोकांक आतां जमनी दितले आनी कितें दितले आनी कितें दितले आनी कायदे आसा ते खंय गेले 75 पयलू लोक आसा हांगा आनी 75 पयलू लोक कोण रावतात तेकाच हे कायदे आसा म्हण हे कायद्यांनी जे आसा लोकांक दिवपाक शकता कोणाकय दिवपाक शकतात तेका हे जर नाका अमकोच जाय अशें ना कोणाकय दिवपाक सगळें 75 पयलू हें मुणकर कायदे म्हणून घरावरची जमीन जी आसा ती मुन्सिपाल्टी एरियान दोनशी मेळटा किंवां 2 मिटर आली आनी पंचायती एरियान 300 मिटर किंवां 5 मिटर म्हणजे सगळें ही जमीन जी आसा मुणकरा मामलदाराचे कडेन आसून ती जमीन अशें मामलदार ऑर्डर करून घेवपाची मुणकर म्हणून आनी ती मुणकर ऑर्डर करून जातरीच ती जमीन ती विकती घेवपाक जाता नाजाल्यार घेयनासतना रावपाक जाता तितून लायट उदक धंदो सगळे करपाक सगळें करपाक तितून लायट उदक धंदो सगळें फक्त इतलेंच आसा की भाड्याक दिवपाक मेळना भाड्याक दिवपाक मेळना स्वता कितें कर धंदो कर कितें कर दुरुस्त कर लायट कर उदक कर घर म्हणून नवें कर सगळें 200 आनी 300 मिटर भितर करता पंचायतीचे 300 आनी वरचे सगळे 5 मिटर किंवां अशें आनी एरिया सिटी 200 मिटर किंवां 2 मिटर हे प्रश्न सुटा हे आमी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव आसा तेणी सोडपाक जाय हे आनी जमीनदाराक जर मेळ्ळे आनी आमी जर गेले ते दिवपाक तयार आसता ते ना म्हण ना पूण हे मिटोवपी कोण तरी जाय भाटकारा कडेन वचपाकूय ते लोक ऑर्डर मुणकार भितात अशें म्हणून तुमी मदत करा आनी दिया तेंकां परत सोडा 50 वर्सां जालीं कायदे जावन गोंया इल्लेशें गोंया हे प्रश्न कितें सोडना म्हळ्यार इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव कोण आतां रावता फुडें तेणी विचार करचेजी बाबा आमी
इतले वर्ष आम्ही बेजार पडले, 50 वर्ष करू शकले ना, पण आता आम्ही करता, आता तुम्ही सांगता करता केलं त्यांनी. म्हणजे हे एक मेन म्हणजे असा आहे 9 वर्षाचे हे लोकांची लोकांनी पुढे सोडपाक जाय. आणि दुसरे जे असा लोक जे 24 तास टॅक्स वाटी करता सरकारात, ते सरकारी जे पैसे जमतात ते लोकांपर्यंत पावपाचे काम हे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे असतात, जा पंच जाऊ जिल्हा जाऊ म्युनिसिपालिटी कौन्सिलर जाऊ आमदार खासदार, हे पैसे त्यांनी लोकांपर्यंत पावपाचे काम हे करपाक जाय. आणि असेच मनशांक लोकांनी निवडून दिला.